कळंगूट वाठारात 21.60 लाख रुपया मोलांच्या इलेक्ट्रॉनिक वस्तूची फटवणूक घडिल्ल्याचो धक्को दिवपी घडणूक उजवाडाक आयल्या। एका मनशान सेकंड हँड आयफोन, सॅमसंग मोबायल आणि आयपॅड विकते घेतले आणि फारीक करिनासतना माल लेगीत परतून करूंक नाशिल्ल्याचो आरोप केला। कळंगूट पुलिसांनी हे संबंधी केस नोंद केला आणि फुडली चौकशी सुरू आसा। कळंगूट पुलिसांनी दिले माहिती प्रमाण फोंडेच्या एकल्यान हे संबंधित कागाळ दाखल केल्या। कागाळे प्रमाण 10 जानेवारीक दुबावित आरोपी कळंगूटातल्या दुकानात आयिल्लो। ताणे 21 सेकंड हँड इलेक्ट्रॉनिक उपकरणां वेचून काढली। तातूंत जायत्या आयफोन, सॅमसंग मोबायल फोन आणि आयपॅड हांचो आस्पाव आशिल्लो। दुबावित आरोपीन 2 दिसां भितर दुकानाच्या कर्मचाऱ्यांक रोख पैसे दिवपाचे उतर दिले आणि सुरक्षा म्हणून IDFC बँकेचे 2 चेक दिले, पूण कबूल केल्ली रक्कम फारीक करूंक ना आणि इलेक्ट्रॉनिक वस्तू परतून दिले ना असो आरोप कागाळदारान केला। या प्रकरणात पुलिसांनी आरोपा आड फटवणुकीची केस नोंद केला आणि पुलीस फुडलो तपास करतात। ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक TV।